मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमकां खुशाल जावंक दोन कारणां आसा. पयलें म्हणल्यार आयज सावन आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराची पोरबेची लागशिल्ली तयारी सुरू करता. नोवेनाचो आयज पयलो दीस. तशेंच आयज पवित्र सभा जेजू क्रिस्त सोगता सर्वाचो राजा हाची दोबाचीक परब समोर ओंपता. आतां राजा म्हणटा तेन्ना आमकां गोरेक खास अणभव एका राजाचो ना आसतलो. लागशिल्ल्यान गोळेक तुवें आनी हांवें राजाक पळोवंक ना आसतलो. पूण जायते फावटी चलचित्रांचेर, पिक्चरांचेर, बुकांचेर आमी राजा कोण तो पळयला. आतां राजा म्हणटा तेन्ना आमच्या मनांत अशें एक चित्र येता आसतलें. राजा उंच सोदरेर बसला, नाजूक आंगोस्त्रां तो न्हेसला, बरें बरें जेवण तो जेयता. ताच्या हाताखाल जायते सेवक आसा. हुकूम तो घालता हें कर, ताचे सेवक तें करतात. हो जावन आसा एक राजाचें जिवीत. हेंच दाखयता आमकां एक राजा कोण पळयतो. आतां जेन्ना आयची परब आमी समोर ओंपता तेन्ना जेजू राजा, जेजू एक राय म्हणटा पळय तेन्ना जेजूची राजवटकी असलीच काय? आयच्या विशयाचेर भावा भयणीनो आमी नियाळ करता आसतना शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक आमकां एक जोण एकल्याक कार्य आसा बावतिस्माच्या साक्रामेंतांतल्यान. आनी हें कार्य तर आमी साकार करतलीं जाल्यार जेजूची राजवटकी कितें आनी कसली ती समजूंक आमी भोव गरजेचे. एक ल्हानशी काणी उदाहरणांक तुमकां सांगता. एक खंय राजा आसलो आनी ह्या राजाक खंय एकूच मालगडो पूत आसलो. सांजेच्या वेळार खंय हो ताचो पूत रानांत शिकारेक गेलो. सांज जाली, रात जाली, ह्या प्रिन्स हो राजाचो पूत जो आसलो ताका कांय शिकारेक मेळोंक ना. हाकाच लागून परतो घरा येतालो तेन्ना रात जाल्ल्यान, काळोख जाल्ल्यान वाट हो प्रिन्स जो आसलो तो सांडलो. आतां करतलो जाल्यार करतलो कितें? पयस ताका खंय रानांतूच एक खोप दिसती पडली. आनी हे खोपींत खंय तो गेलो. खोपींत एक जाणटो मनीस आनी तिची धूव आसली. ह्या प्रिन्सानूय तांच्या लागीं मागलें, आयज एक रात तुमगेर रावूंक तुमी म्हाका दिवंक शकतात? आनी व्हडा खुशालकायेन खंय बऱ्यांतली बरी सेवा आपल्या लागीं घडटा पळय ते भाशेन तांणी ह्या राजाच्या पुताची सेवा केली. जेवण खाण गोडेक व्हडलें ना आसलें तांच्या लागीं. इल्लेशें शीत, इल्लेशें मीठ आनी कांदो तोंडाक लावपाक. हो राजाचो पूत इतलो इम्प्रेस जालो, ताच्या मनान हो कुटूंब गेलो. ताणें खंय निशेव केलो, फाल्यां सकाळीं वचून हांव म्हज्या राजाक सांगतलो. दुसऱ्या दिसा सकाळ जातच खंय हो प्रिन्स, हो राजाचो पूत राजा शिंगेलो आनी राजा कडेन म्हणूंक लागलो, राजा म्हाका एक बरें चेडूं मेळना आनी हांव त्याच चेडवा लागीं काजार जातलो. राजान खंय ताका विचारलें, खंय आसा तें चेडूं, दाखय म्हाका, खंयच्या राजाचें? आनी हो प्रिन्स म्हणूंक लागलो, हें चेडूं खंयच्या राजाची क्वीन न्हू, प्रिन्सेस न्हू, हें गरीब गरीब चेडूं. आनी राजा म्हणूंक लागलो, हांव तुका ताच्या लागीं काजार जावंक केन्नाच दिवचो ना. राजान खंय आपल्या चेड्याक दोन ऑप्शन्स दिले. ताणें खंय ताका सांगलें, पळय, आयदर तूं त्या खंयच्या एका बऱ्या कुटुंबांतल्या चेडवा लागीं काजार जा, नाजाल्यार ही राजवटकी सोडून त्या चेडवा लागीं तूं काजार जा आनी तूं वच. म्हाका तुका म्हजो पूत कसो आनी घेवंक नाका. असली लॉज म्हाज्यान भोगूंक जावची ना. इश्टानो, ह्या प्रिन्सान खंय दुसरें ऑप्शन चूज केलें. सगलें आपल्या लागीं आसलें नासलें, जें नांव आसलें, जें तुडू आसलें, जी गिरेस्तकाय आसली ती सोडून दिवन खंय चेडवा लागीं काजार जालो. सादें जिवीत खंय तो जिवंक लागलो. काय बरी काणी न्हू भावा भयणीनो, काणी. पूण होच मोग जेजून तुजे आनी म्हजे थंय दाखोड केलो.
ही काणी न्हय, हें सत. भावा भयणीनो, मोग जावन आसा बुनयाद जेजूच्या राजवटकेची. हाचेरूच ही सगली ताची राजवटकी दवरलेली आसा. आपल्या बापाच्या शिवासोणार सांग देवोन तो तुझ्या आनी म्हज्या पासत ह्या संवसारांत आयलो. एक गुरू जावन आपलो मोग ताणें शिसाचे पांय धुवन दाखयले आनी तुझ्या आनी म्हज्या मोगा पासत ताणें खुर्साक वेंग मारली. भावा भयणीनो, हो जावन आसा तो माज. हो मोग जावन आसा जेजूचे राजवटकेचो माज. आनी हीच आयची वाचपा आमकां सांगता. आयचे पयले वाचप भावा भयणीनो, दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आतां देवाची पोरसां इस्रायल पोरसां. ही इस्रायल पोरसां स्वतंत्र पोरसां नासली. कोण ना कोण ह्या इस्रायल पोरचेचेर हुकूम चलयतालो. पयले इजिप्तकार, मागीर आसिरियन्स, मागीर बेबिलोनियन्स, मागीर पर्शिया. आनी आयज जेन्ना दानियल प्रवाद्यांतले पुस्तकांतले वाचप आमी आयकलां तेन्ना ग्रीक तांचे राजवटकी चलयताले. हे ग्रेक आसले पळय ते सोंपेपणी ह्या इस्रायल पोरचेक आपलो धर्म पाळूंक दिनासले. जायते त्रास, जायत्यो आडकोळी. हे ग्रेक जे आसले ते चिंताले आमच्या लागीं सगली नॉलेज आसा, सगली जाणवाय आसा, आमकां आनी कोणाची भिरांत. ह्याच संदर्भान दानियल प्रवाद्याक हे दर्शन फावो जाता. उंच सोत्रेर उंच शिवासोणार एक राजा आसा आनी ताचो पूत हुकुमत चलोवंक आपल्या हातांत सगलीं राष्ट्रां ताच्या हातांत आसा म्हूण हें दर्शन ताका फावो जाता. आयज नदर मारुया, खंय आसा ग्रीक, खंय आसा तांची राजवटकी. पूण भावा भयणीनो, जेजू सोगता सर्वांचो राजा हे आयज तूंय सोत मानता, हांवूय सोत मानता. जेजू तुज्या जिविताचो आनी म्हज्या जिविताचो राजा म्हूण आमी वळखून घेता. आयचे दुसरें वाचप, प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें वाचप. आतां हातूंत देवाची पोरसां जावन आसा जेजूचेर पातयेतली पोरसां. हातूंत तूंय येता आनी हांवूय येता. आतां भावा भयणीनो, ह्या काळार न्हू रोमकार पावरफूल जालोले आनी डोमिशन हो रोमाचो सीझर क्रिस्तांवांक न्हू सिस्टमॅटिकली पर्सिक्युशन, पिडापीड दितालो, मारून उडयतालो. ह्या काळार जायती जाणांक मार्तीरपण सोंसचें पडलें. आनी ह्याच संदर्भान आयचें वाचप. हो डोमिशन म्हणटालो आपूण तो ओरोंप आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा. म्हाजी पुजा करात. देवूस ए डॉमिनूस नॉस्टर. आपूण तो राजा, आपूण तो देव, म्हाका दूप भेटोयात, म्हाजी पुजा करात. आनी भावा भयणीनो, आयच्या वाचपान जुवांव आपल्या दर्शनान आमकां सांगता आल्फा आनी ओमेगा डोमिशन न्हू वो कोणूच राजवटकी चलयता तो न्हू. तांची राजवटकी घोडेक आयज कालची, सदां काल ती उरची ना. सदां काल उरतली ती एकल्याचीच, जेजू क्रिस्त राय. आनी ताकाच आमी नमस्कार करता, ताकाच आमी आमचो राय म्हूण वळखून घेता. जाल्यार भावा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान पिलाता सोरशी जेजूक हाडटात मोरनाचें फॉर्मण मारूंक. पिलाताक सगलो हुकूम आसलोलो, ताका सगलो रायट आसलो, रोमाचो नितीदार तो आसलो. मोरनाचें फॉर्मण फकत पिलातानूच दिवपाक जातालें. हाकाच लागून जेजूक पिलाता सोरशी हाडटात. पिलाताक पडून वचूंक ना जेजू देवाचो पुतवो कोण पळय तो, ताका फकत इतलेंच पडलेलें आसलें, इज जिजस अ किंग. ताका लागून तो विचार करता जेजूक, तूं जुदेवांचो राजा. आनी जेजू ताका सांगता, हांव तर जुदेवांचो राजा आसलो जाल्यार म्हजे शिपाय आसतले आसले ते म्हाका तुज्या ताब्यान करूंक दितले आसले. हांव राजा खरो, पूण तूं समजता तसलो राजा न्हू. हांव दोनीपण चलोवंक संवसाराचेर येवंक ना, मनशाचेर, तांच्या काळजांचेर दोनीपण चलोवंक आयला. हें पिलात आनी जुदेव लोक वळखूंक विसरलो. बाबा भयणीनो, हेंच तें हांव तुमकां सांगतालो. हो मोग जो आसा ही बुनयाद
जेजूच्या राजवटकेची. जेजू फूट घालूंक वॉर करूंक वाद विवाद करूंक ह्या संवसारांत येवंक ना. पुरतेंच जाल्यार हो मोग तो आमचे सवे वांटूंक आयला आनी होच मोग ताणें खुर्सार मरून तुज्या आनी म्हजे पासत दाखोवन दिलो. जाल्यार हेंच करून आमी आमच्या जिवितान कितें घेवंक जाता काय? भोव थोड्यो वस्तू भाव भयणीनो तुमचे ओटयेंत उडयता. आयच्या विशयाचेर आदारून तुमच्या कडेन एक फायद्याक पडटल्यो. आतां पळयात भाव भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं न्हू आमी देवाची भुरगीं जातात, पवित्र सभेची वांगडी जातात. अशें म्हणटा आसतना एक कुटुंब, एक पोरसा आमी जातात. एक सारकेलो मोग जेजून आमा सोमेस्तांचो केलो. उमक्याचोच मोग करूंक ना, तेंकांच ताणें स्पेशल एटेन्शन दिवंक ना, सगल्यांक दिलें. खुर्सार मेलो त्याच लोकां पासत न्हू, सोमेस्तां पासत. जाल्यार तूं आनी हांव ही स्पेशल रेजर्वेशनां, ही स्पेसिफीक थोड्यांकूच बरी करप, थोड्यांक बरी करप न्हू. कित्याक काय? मोग कोत्ता एक कुटुंब कसो तूं मानून घेता, पवित्र सभा एक कुटुंब कशी तूं सत मानता, जाल्यार सगल्यांक आमी एक सारकी लेखूंक जाय. हो मोग सगल्यांक एक सारको आमी दिवंक वावरुया. दुसरी वस्त भावा भयणीनो, आयज आमकां शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक आयचो विशय आमकां उलो करता. हें आमचें कार्य, सत आमी मानता आमचें कार्य तें. पूण हें शुभ वर्तमान तो तूं आनी हांव परगोडटलो जाल्यार हें शुभ वर्तमान कितें तें तूं आनी हांव पयलें जाणा जावन घेवंक भोव गरजेचें. लाती भाशेन न्हू अशें एक सांगप आसा, अशी एक म्हणणी आसा, नेमोदात वाद नॉन आबेत. म्हणचे जी वस्त म्हजे लागीं ना ती हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जायना. तेच भाशेन शुभ वर्तमानाची वळख तर तुका आनी म्हाका ना, दुसऱ्यांक हांव कितें शुभ वर्तमान शिकयतलो काय? बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानाची शिकोड पवित्र पुस्तकांत आसा. पवित्र पुस्तक आमच्या लागीं जोण एकल्या लागीं आसा, आमच्या फॅमिलींत आसा. वाचता काय आमी पवित्र पुस्तक? वाचता काय? शुभ वर्तमानाची जाणवाय आमी घेता काय? ती चाल आमी आपणायता काय? मिसांत दर मिसांत देवाच्या उतराची मोडणी जाता. बादरीचो यादनिकाचो आमी शेरमांव आयकता. हो शेरमांव आमी आमच्या जिवितांत आपणायता काय? हो विचार आमी करूंक जाय. हेंच केल्यार हांव खात्रीन सांगता बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानाची परगोटणारां आमी जरूर जातलीं. आनी निमाणे सुवातेर बाबा भयणीनो पळयात, म्हाका अभिमान भोगता, जायतीं जाणां तुमचे मदलीं हें देवाचें उतर आयकतात, शुभ वर्तमान आयकतात, तुमी मानून घेतात आनी तुमच्या चालत्या जिवितांत ते पाळटात. बरें दिसता पळोवंक बाबा भयणीनो. शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक परगटप म्हणजे उतरानूच परगटप न्हू, आमचे चाली रितींतूय ते आमी परगटूंक जाता. पूण बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमचें धोरण अशें जालां. जायते फावटी घोडेक आमी सगळे भाशेची मागणी करता. मिसांत वांटो घेता, नोवेना करता, तेर्स करता, लादायनी करता. हाचो फळ दिसून येता काय आमच्या जिवितांत? आमकांच आमी विचार करुया. दिसून येना जाल्यार खंय वांकडें आसा तें आमी पळोवंक गरज. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत करता न्हू, जाणो जावन घेयात, हांव जेन्ना बरी कोतनी दुसऱ्या सवे करता तेन्ना दुसरो कोणूय घोडेक मनीस आसतलो जो तुका आनी म्हाका पळयतलो. हें जावन आसा तें परगटप शुभ वर्तमान, न्हय उतरांनीच पूण आमच्या कोरनांतल्यान. बाबा भयणीनो, आयज पयल्या नोवेनांत आमी आसा. सान फ्रांसीस शावेर आयज आमकां चोण एकल्याक नमुनो शुभ वर्तमान परगटोवंक जेजूचें. अशें म्हणटात न्हू बाबा भयणीनो, वेल्थ इज पावर, नॉलेज इज पावर. सान फ्रांसीस शावेरा कडेन दोनूय वस्तू आसल्यो, पूण जेन्ना जेजूची वेंग, जेजूचो मोग ताणें अणभवलो, सगल्याक ताणें ना म्हणून तुका आनी म्हाका हें शुभ वर्तमान परगटूंक तो आयलो. तुका आनी म्हाका एक व्हड नमुनो जावंक पावलो. आयज हेंच करूंक, शुभ वर्तमानाचे अखंड परगटणार जावंक
आमकां सोण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया.